नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं अक्षता बोडके तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी बुधवारा दिल्लींत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, गृहमंत्री अमित शाह तशेंच केंद्रीय बंदर आनी न्हंय येरादारी मंत्री सर्वानंद सोनोवाल हांची भेट घेतली. उदरगत सयत तरेकवार विशयांचेर चर्चा जाल्ल्याची म्हायती मुखेलमंत्र्यांनी दिली. भाजपा समितीच्या बसके उपरांत मंगळारा रातीं मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हे दिल्लींत गेले. बुधवारा सगळ्यात पयलीं कुटुंबा सयत तांणी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांची भेट घेतली. हाचे उपरांत गृहमंत्री अमित शाह आनी राती कडेन बंदर आनी न्हंय येरादारी मंत्री सर्वानंद सोनोवाल हांची तांणी भेट घेतली. मुखेलमंत्र्यांनी कुटुंबा सयत घेतिल्ल्या प्रधानमंत्र्यांची भेट ही वैयक्तीक स्वरुपाची आशिल्ली. गृहमंत्री अमित शाह आनी बंदर तशेंच न्हंय येरादारी खात्याचे मंत्री सर्वानंद सोनोवाल हांचे कडेन मात तरेकवार विशयांचेर चर्चा जाली. दर्यादेगेर सुविधा उपलब्ध करपा विशीं केंद्रीय मंत्री सर्वानंद सोनोवाल हांचे लागीं चर्चा जाली. 31 मे सावन मध्यानराती सुरू जावपी गोंयांत नुस्तेमारी बंदीचेर खर नदर दवरतले हे विशीं उलयतना नुस्तेमारी मंत्री निलकंठ हळर्णकर हांणी सांगलें, 31 मे हो लास्ट डेट आसता मिडनायट आनी 1 जून ते 31 जून हे 2 म्हयन्याचे तांकां सीजन बंद आनी ते फक्त ते नुस्तें जे आहा तांकां ब्रिडींग करप. आफ्टर ऑगस्ट 1 हो सीजन आमचो चालू जाता. प्रत्येक ज्यो बोटी बिटी आहा पळय ह्यो जेटीरूच येवंक जाय. प्रत्येक जेटीर आमची ऑफिसां आहा आनी वयच्या पयलीं सदांच कायदो कितें आहा की तेंच्यांनी रसीद व्हरोंक जाय भायर वयता आसतना. ती घेतल्या तशें ती भायर वचूंक शकना कारण तांकां इन्शुरन्स दिता कांय गावचो ना. सो ते बोटी घेवन वचूच शकना कारण जेटीरूच आहा आनी जेटीर आमचो स्टाफ आहाच. रफ सीजन बोटी भायर वचत ना. भारताचे उपराष्ट्रपती CP राधाकृष्णन हांच्या गोंय भेटीच्या फाटभुंयेर दक्षिण गोंयच्यो जिल्लोधिकारी एकनाथ लिटस हांणी जारी केल्ल्या आदेशान 29 मे दिसा दनपरां 3 ते 30 तारखे मेरेन सांजवेळा 5 वरां मेरेन दाबोळी विमानतळ वाठारांत ड्रोन वापरपाक बंदी लागू केल्या. दाबोळी विमानतळाच्या 2 किलोमीटर वाठारांत ही बंदी लागू आसतली अशें ह्या आदेशान म्हळां. ह्या काळांत खंयच्याय प्रकारच्या मनीस विरयत विमानां आनी ड्रोन उड्डाण करपाचेर पुराय बंदी आसतली. तशेंच विमान वा ड्रोन वरवीं व्हिडिओ आनी फोटो काडपाचेर बंदी आसतली. उपराष्ट्रपतींच्या सुरक्षेचो कसलोच भंग जावचो न्हय हे खातीर जिल्लोधिकाऱ्यांनी हो प्रतिबंधात्मक आदेश जारी केला. स्टोलन ह्या सिनेमाच्या आंतरराष्ट्रीय यशा उपरांत ह्या सिनेमा कडेन संबंदीत आशिल्ल्या डॉ. स्वप्नील साळकार हांणी प्रेक्षक, कुटुंबीय आनी आपल्या पुराय पंगडाचे उपकार मानल्यात. नोव्हेंबर 2019 सुरू जाल्लो हो प्रवास आयज संवसारीक पावंड्यार पावला हाची खोस तांणी उक्तायली. You never know the journey of the film. Feels really great when got at Venice, then through multiple countries, then Filmfare, then Screen Award, and now Screenwriters Association Award. It feels even better because for the first time we were competing with the giants of the industry, films like Huck, Metro in Dhurandhar, and to rise as winners amongst them is really a great feeling. विरोधकांनी वेगवेगळी कथानां तयार करपाचे सतत यत्न केल्यात तरी गोंयचे लोक खूब बुदवंत आसात आनी सगळ्या गजालींचेर बारीक नदर दवरता अशें भाजपाचे प्रदेशाध्यक्ष दामू नायक हांणी सांगलां. विरोधी पक्षाच्या कसल्याच राजकी नाटकांक लोक बळी पडचे नात असो विस्वास तांणी उक्तायलो. हे खेपे तांणी फाटल्या वेंचणुकेची उदाहरणां दिवन विरोधकांक लक्ष केलें. विरोधकांनी कितलो यत्न केलो तरी जैत भाजपाचेच आसा अशें म्हणून विरोधकांचे दावे परत एक फावट अपेशी थारतले अशें प्रदेशाध्यक्ष दामू नायक हांणी स्पश्ट केलां. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या खबरां विभागा वरवीं खबरां वाचक तशेंच अणकारक पदा खातीर कराराचेर पात्र उमेदवारां कडल्यान अर्ज मागयल्यात. अर्ज करपाची निमणी तारीख 1 जून आसा. उमेदवार पदवीधर आसप गरजेचें. तांची पिराय 21 ते 50 वर्सां मजगतीं आसची. कोंकणी भाशेचें बरें गिन्यान आसचें तशेंच इंग्लीश कोंकणी आनी कोंकणी इंग्लीश अणकार करपाचेर कसब आसचें. पणजी वेधशाळेन नोंद केल्ल्या प्रमाण उत्तर आनी दक्षिण गोंय जिल्ल्यांतल्या कांय सुवातींनी सांजवेळा आनी रातच्या वेळार विजे सयत पावस पडपाची शक्यताय आसा अशें कळयलां. 28 मे ते 2 जून ह्या काळा मजगतीं अजून मेरेन कसलीच खाशेली शिटकावणी दिवंक ना तरी राज्यांत कांय प्रमाणांत पावस पडपाक शकता अशें वेधशाळेन कळीत केलां. IPL क्रिकेटांत काल रातीं न्यू चंदीगडांत जाल्ले एलिमिनेटर मॅचींत राजस्थान रॉयल्स सनरायझर्स हैदराबादाक 47 धांवड्यांनी हारयले. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.
मुखावेलें प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयज सांजे 7:20 आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.